राज्यांत अंदू काजीचे पीक कमी आयिल्ल्यान काजकाराचेर हावळ आयला। काजकारांक काजीचे दर सारके मेळना, अंदू पीकय उणें आयला। हाजेर चर्चा करून उपाय काडपाक उट्टा संघटनेन कार्यकर्तो मेळावो घेतलो। सरकारान काजकारांकडेन विशेष लक्ष दिवचे, प्रकाश वेळीपान उलो मारला। पळयात पुराय बातमी। व्हिएतनाम ह्यो सामके काजूच्या बाबतींत खूब अशो आफ्रिकन कंट्री एग्रेसीव आसात। काजूचें उत्पादन ह्या आफ्रिकन कंट्री भरपूर वाडलें आसा आनी तांचो भारत देशांत किंवा बेंगलोरा सारके किंवा गोंयांत हो सादारण 80 रुपयांक रेट तांकां मेळटा। म्हणून जे काजू कारखाने आसात ते आमच्या भारतीय काजू पेक्षा ही जी भायली काजू आसा, इम्पोर्टेड काजू आसा, ही चड प्रिफर करता आनी हाका लागून दर फरक जो आसा 20 आनी 114 इंडस्ट्री ती काजू तशी पळयली जाल्यार न्ही जी आमी जर खायत जाल्यार तातूंत जे गोंयची काजू जी आसा ती वेगळी चव आसा ती ना, पण ती पळोवपाक आनी प्रोसेसींग जाले नंतर चक्क दिसता। आनी गोंयांत सुद्दां बाजारपेटी जर पळयली ती सगळी गोंयची काजू न्ही। ह्या वेळार सुद्दां आमी सरकाराक सूचना केली आसा, गोंयांत सादारण 13,000 इतले अंदाजे काजूचें पीक जाता। हें गोंयचे GI टॅग करून ही काजू सुद्दां गोंयांत सुद्दां ती प्रोसेस जावची आनी ही प्रोसेस जाल्ली काजू जवळ जवळ गोंयांत 1 कोटी वर्सांतल्यान हे टुरिस्ट येतात, डॉमेस्टीक येतात आनी फॉरेनर येतात। प्रत्येक जाण काजू व्हरता, ती गोंयची काजू तेंच्या हातांत जर मेळ्ळी जाल्यार गोंय एखादे वेळ दर वाडपाक शकता। एखाद्या भायली काजूचेर सुद्दां सरकारान विचार करचो। हे दोनूय दर आमी जेन्ना दिल्ली गेल्ले तेन्ना त्या वेळचे कृषी मंत्री श्री अर्जुन मुंडा यांचे कडेन सुद्दां मान्य मुख्यमंत्र्याचे उपस्थितीत ही गोष्ट आमी निदर्शनाक हाडली। अजुनूय हे नवे सरकार आयले नंतर सुद्दां ह्या संबंधी एकंदर देश पातळीचेर काजूच्या ह्या उत्पन्नाचेर गांभीर्यान घेवचें। आज काजू शेतकरी खूब असो चिंतातूर आसा। जो पर्यंत हे चालू उरतले, तफावत चालू उरतले तो पर्यंत म्हाका दिसता आज बरेचशे शेतकरी भाताचें पीक घेवपाक फाटीं फुडें जातात। तशेंच काजूच्या बाबतींत जावचें न्ही, काजू ह्यो उरपाक जाय, काजू हे जे ग्रीन कार्पेट आसा तें उरपाक जाय। सो म्हणून शेतकऱ्यांक सुद्दां असो दिलासा दिवपा खातीर सरकारान काजू शेतकऱ्यांचेर विशेष लक्ष दिवची ही आमच्या मोठ्या संघटनेच्या आग्रहाची मागणी आसा। धन्यवाद। गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, समृता खणगांवकर आनी सानिका नागवेकर।